भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बकस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 119 verse 143 या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आज आमकां म्हणटा की अकंताक आनी विघ्नाक हांव सांपडला तरी तुझे आदेश म्हाका संतोष दिता. तुझे आदेश तुजी उतरां म्हाका संतोष दिता. कित्याक हर एक दिसा आमी कश्टाक अकंताक इराराक बेजाराक आमी सांपडटे आसा जाल्यारय तांतूंतल्यान आमकां देवाची उतार आज कुशालकाय दिता. देवाची उतार धैर्य दिता, घटाय दिता, बळ दिता. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आमी नियाळ्या. आज सगळो दीस आमकां चलोवंक ताचे उतार आदार दिता. सगळो दीस आमकां चलोवंक ताचे उतार आमकां घटाय दिता, बळ दिता. आज खंयच्या वाटेर वचूंक जाय आज देवाचे उतार आमकां शिकयता. त्या खातीर देवाची उतार म्हणटा जेरोमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12 तुझ्या विशयान बरी मांडवळ तयार करून दवरला. ती तुझ्या बोऱ्याक शिवाय नासाक न्हय. तुझ्या बोऱ्याक हर एका वेळार देव आमच्या जिवितांत एक नवी मांडवळ तयार करून दिता. हर एका दिसा नवी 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 मांडवळ. कित्याक तो आमचो मोग करता. तो आमकां सांडचो ना, तो आमकां सोडचो ना. हर एका दिसा तो आमकां आदार दिता. ह्या सकाळीच्या वेळा गायनाद्वारे त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया. ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासव्या. ताजे विश्वास ताची उतरां भरवशान भरली उतरां आदार दिवची, आमकां घटाय दिवची, बळ दिवची, धैर्य दिवची उतरां हर एक दिसा आमी नियाळया आनी ते जेजू अर्घ खातीर म्हणया. तुझो सुम्या नियाळटा सुम्या तुझो मोग आमी नियाळटा सकाळीच्या वेळा. वय सुम्या तुझो सुम्या नियाळटा नाव तुझे सुम्या वाकणटा. वैभव तुझो हांव सदां गाजयता. तुझो वैभव मी गाजयता सुम्या. जावं तुझे वर्ते जावं तुझे नाव सुम्या. हालेलुया गावन तुका हांव हरसिता. तुझो सुम्या नियाळटा नाव
तुझे सोम्या मोगाळाय जेजू ह्या सकाळच्या वेळार तुका आमी अर्गायता सोम्या आमकां राखलाय बरी भलायकी दिलाय तुवें आमचो मोग केलाय जेजू हर एक वेळा म्हजें नांव तुज्या हाताच्या ताळटाचेर तुवें कांतयलाय सोम्या हर सकाळी तुजो मोग म्हज्या विंगड नवो आनी नवो जावन आसा हर सकाळी तुजो मोग म्हज्या विशयात विंगडच जावन आसा कित्याक तूं म्हजो मोग करना सोम्या आज तुज्या मोगान म्हाका भर तुज्या काकुतीन म्हाका वेगळे म्हणून मागता ह्या सकाळच्या वेळार दोन टेस्टमनी अस्वतर आसा आयकुया आनी ते जेजूक आमी अर्घा दिवया. माझें नांव शिला डिसोजा सांतळसून उलयतां. हांव 3 टेस्टमनी दिवंक खोश येता. म्हाजो व्हडलो चेडो मार्च म्हयन्यान दुबय गेलो तेन्ना ताचें आयडेंटिटी कार्ड काबार जालें. तो 2.5 म्हयने रकडलो, काम नासलें. म्हाका हें मागण्याचें लिंक इज्रायलासून फेब्रुवारीन एका भयणीन धाडलें. हांव भाग घेवनच आसली देखून 3 वेळार ब्रदरीक पेटिशन घालें मागोंक ताणें वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. 2 दिसांनीच कार्ड मेवलें. दुसरो चेडो 2.5 वर्सां घरांत आसलो. कोविडाक लागून ताका काम नासलें. तो बेजार जालो. ब्रदरीक पेटिशन घाल्लें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें हांव रिपीट करीतूच आसली. जून म्हयन्यान 3 वरांच्या मागण्यार ब्रदरीन म्हणलें कोणाक काम ना 1 वर्स 1.5 वर्स 2.5 वर्सां तांकां कॉल येवंक आसा जुलय म्हयन्यान आनी कॉल आयलो जुलय म्हयन्यान. 15 दिसांनी चेडो सिपार गेलो. हांवें कोविडचो दुसरो डोस घेतलो. म्हाका ताप आयलो, ताळ्यान दूख जाली. डॉक्टरीन थायरॉयड आसा तें उचकलां, काडूंक पडटलें सांगलें. हांवें ब्रदरीक पेटिशन घालें, वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें रिपीट करीत आसली. ऑपरेशन बरे भाशेन जालें. म्हाका कांयच कळोंक ना आनी रिपोर्ट सुद्दां नॉर्मल आयलो. म्हजे सवें देवान केल्ल्या 3 अजापां खातीर देवाक आर्गां दिता. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वखाणी तुका जेजू, हालेलुया हालेलुया. म्हजे पासत मागोंक आदार दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमीक चड आनी चड देव बरें करूं म्हूण मागता आनी थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव एलिझाबेथ मिरांडा न्यू बॉम्बे टावन म्हजे दुयेची साक्ष दितां. दुयेक मुखार शिकोवंक बँकांत लोन एप्लाय केल्लें. 1 म्हयनो पेपरांत ताणें काण घेवन दवरली. 1 म्हयन्या उपरांत तांकां आनीकय एक पेपर जायचे म्हणून आमकां सांगलें. तें पेपर आमचे लागीं नातल्या वरवीं ताणें लोन रिजेक्ट केलें. फुडलें आमी दुसऱ्या बँकांत लोन एप्लाय करूंक गेल्यां. एडमिशनाक 1 म्हयनो मात उरलो. आमकां बँकाच्यांनी सांगलें फकत 3 दीस टायम दियात म्हूण. ते दाडा हांवें घरा तावन ब्रदराच्या ग्रुपाक कॉल करून सांगलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड 121 किर्तनाचें दिलें. तें आमी मागोवंक सुरू केलें. 15 दिसांनी आमकां खबर दिली की लोन पास जाता म्हणून. फुडलें आमी मुखेलें काम सुरू केलें आनी 1 म्हयन्या भितरच सगळें काम जावन काल सप्टेंबर 17 तारखेर कॉलेजीक वचून पावलें. हो उपकार केल्ल्या देण्या देवाक जावं अर्गां आनी महिमा. तशेंच ब्रदराच्या ग्रुपाक देव बरें करूं. तांच्या ह्या कामाचेर देव दराळ आशिर्वाद वतून दी म्हणून मागता. म्हज्या नातीक सुटोन ताप येतलो. ते दाडा हांवें ब्रदराक रिक्वेस्ट करून सांगलें मागोवंक. आमी मागतले आनी दुसऱ्या दिसात तसो ताप सुटलो आनी तें बरें आसा आतां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस. ह्या सकाळच्या वेळार 4 प्रॉमिसेस बासुणी आमी उच्चारया म्हणया. लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो. हांव तुमकां फळां बरीत करतलो. तुमची संतत वाडयतलो आनी हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो थीर सांबाळटलो. लेविटिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 12. हांव तुमच्या मदें चलतलो. हांव तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी परजां जातल्यात. जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 5. तूं जिवंत आसा सर, कोणच तुज्या विरोध रावंक शकचो ना. जशें हांव मोयजे सवें आसलो
तशें हांव तुजेय सगळे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना, हांव तुका सांडचोय ना. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9. जेजूचो सोमी म्हण तुज्या वंटान तूं परगट उसाशीत जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हण तुज्या काळजान तूं सत मानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. परत 2 टेस्टिमनी आसा, आयकवया आनी आमकां जण एकला सडवण आनी सुटका मेळटली. हांव विल्मा सुनीता म्हज्या आंटीच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. ऑगस्टाच्या 31 तारखेर रातीच्या 8 वरार सायकल रिपेरी करूंक गेल्लो भुरगो ना पयस जाल्लो. रातीक 10 वरां जाल्यारय घरा फाटी येवंक ना. आंटीन आमकां 10 वरार फोन केलें प्लेवान ना म्हणून. आमी सक्कड आकांतांत बुडल्यां. आमची किसड भुरग्याची आवय मस्त आकांतांत वळख जाली. मरी माय गडे आमी मागलें, मरी माय तुजो भुरगो ताका शाबितेन घरा फाटी आपूण हाड. कांयच बादाक जायनासतना तूं ताका घराक आपूण हाड. जिजू गडे माग. जिजू गडेय मागलें आमी. पोलीस स्टेशनाक कंप्लेन दिलें. सक्कड लोकांक एकठांय केलें. दिक्क धरून सगळ्यांनी सोदलें. रातीच्या 11:30 वरार अंकलाक एका मनशातावन कॉल आयलें, तुमचो भुरगो हांगा आसा म्हूण. तांच्या घरातावन 100 किलोमिटर पयस, 100 किलोमिटरचे की पयस तो पावलो. वाट कळनासतना भुरगो आकांतांत बुडलो. जिजून धाडल्या मनशा बरी एका रिक्षा ड्रायव्हरान ताका पळोवन रिक्षा रावोवन घरा अंकलाचे नंबर घेवन कॉल केलें. हें व्हडलें अजाप आमच्या कुटुंबांत केल्ल्या धन्या देवाक मोरये मांयक अर्गां दिता. आनी आमचे पासून सदांच मागच्या ब्रदर प्रकाशन टिमांक तांच्या कामांत देवाचे बेसांव देवून दी म्हूण मागता. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, आराधना तुका सुमया जेजू. I am from Mumbai. I have come to give my testimony. In the month of April, my colleagues started targeting me and plans to terminate. During that time, I had to either beg the higher authority for saving my job, but I took a decision in Jesus' name and trusting Him that He will save me during the notice period. I resigned without job in hand. And then I called Brother Prakash. He gave me God's words, which I kept repeating. But God's miracle was such that before I complete my 1 month, He gave me 1 job. And before I leave this organization, He gave me 3 offer letters in hand. I thank the Lord for His abundant blessing on me and for lifting me more than I deserved. He saved me from shame. I pray and wish good for Brother Prakash and his team and for his good work. Praise the Lord. Thank you, Jesus, for all the good deeds. म्हज्या मगाच्यानू आयच्या दिसा एक मोठो नियाळ आमी करया, कित्याक त्या सुमयाच्या उतराचेर आनी ताचेर आयचेचो पूर्ण भावार्थ दवरून त्या उतरा प्रमाणे आमी चलया. तोच आमकां राखता आनी सांबाळटा. मार्क चॅप्टर 5 वर्स 24 आतावन आमी पळया. एक्चुली शिकोण आसा 21 आतावन जायरेची दुआनी रक्तस्त्रावाची स्त्री 24 आतावन आमी वाचया. जेजू ताचे संगता भायर सरून गेलो. जेजू ताच्या संगता भायर सरून गेलो. लोकांचो व्हड जमो कोणाच्या घरा जायराच्या दुयेक बरें करूंक जेजू त्या सोद वेता. लोकांचे व्हड जमो जेजूच्या भोंवतणी आसतो. लोक जेजू आपणूक त्या सोद वद्दाडून आसतो. कश्ट जातलो जेजू हे फुडें हात लायचे. जेजूक मुखार वचून दिनातलो. जेजूच्या भोंवतणी जेजू खंयच्या सुवातेर वेतालो त्या सुवातेर लोकांचो जमो वेडो घालून आसतो जेजू. कित्याक जेजूच्या तोंडांतल्यान सर्गींच्या राजाची बरी खबर. मात्र न्ही गोड जावची सकत कितलो कश्ट जातलो तांकां दादूसकाय मेळटाली म्हज्या मोगाचेर. त्या खातीर लोक जेजूक सोडिनातलो. जेजूच्या फाटल्यानच आसलो. म्हज्या मोगाचेर एकच नांव सगळ्या मनशाक सुटकेचे आनी सडवणचे ते जावन आसा जेजूचें नांव. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 पळय आमी. एकच नांव सगळ्या मनशाक सुटकेचे आनी सडवणचे ते जावन आसा जेजूचें नांव.
कित्याक आमकां सडवून दिवंक शकता कित्याक तसले आमकां आयच्या दिसा आमकां सडवण दिवंक शकता तसले दुसरे नाव अख्ख्या संवसारांत अख्ख्या संवसाराक देवान मनशाक दिल्ले ना. देवान मनशाक दिल्लेच ना. एकच नाव दिला, ते जावन आसा जेजू. ताच्या मारिफात आमी सर्गीच्या राजात वचूंक फावो. ताच्या मारिफात पिडा बरी जाता. ताच्या मारिफात आमची दुकां पुसून वता. ताच्या मारिफात कश्ट हळू जाता. ते नाव जेजूचे. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, आज आमी त्या जेजूच्या लागीं आसा आनी ते जेजू अनुभव आमकां कळीत आसा. एकच नाव, दुसरें नांवच ना. खंय गेल्यार परतून आमी येवंक जाय त्या नांवा लागीं, त्या नांवा लागीं. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू, हांगा पळया, जेजू वेता आसतना लोकांचो जमो सगळो लोक जेजूच्या मुखल्यान, फाटल्यान, दाव्यान, उजव्यान सगळो भरोन आसलो. जेजू वचून तितली खेट. कित्याक म्हळ्यार जेजू तो दैवीक सकत लोक अनुभव करूंक आशो नासलो. तांतू एक पळया, 12 वर्सां तावन रक्तस्रावाचे पिडेन कश्ट जातली. रक्तस्रावाच्या पिडेन कश्ट जातली. एक स्त्री आसली. त्या इतले व्हडले जमन कितलो पिडेस्त आसात, कितलो जांफरो, कितलो लोक पिडेन वळवळतले त्या सुवातेर आसले. तांतू एकले भावार्थ, अगणित घट भावार्थ दवरन त्या जम्यांतल्यान ती रिगोन मुखार वेते आसा. सबार वैजाच्या हातांत पडून ती कश्टाली. वैजांनी म्हणलें जांफरो कोणा आमच्यान जायना. लास्टाक देवच एक गत. कितले लोकांचे टेस्टिमनी तुमी आयकोन आसा सांगा. डोयजान जायना म्हणलें, वैजाचे वखद घेवन घेवन पुरो जालें जाल्यार वैजाचे वखद थोड्या फाटी आमकां घेवची गरज. लास्ट वैज जायनातलो म्हणटा की आमच्यान जायना, एकल्याच्यान जाता. ताणें कितें म्हणून करियेत. हालेलुया. दोस जावन आसा ह्या संवसाराक आयिल्लो जेजू क्रिस्त जावन आसा. हालेलुया. ह्या स्त्रियेन साबार वैजाच्या हातान पळय, हांगा म्हणटा त्या स्त्रियेन साबार वैजाच्या हातान पडोवन ती कश्टाली. ती कितें जाली? कश्टाली. कश्ट म्हज्या मोगाचे न्हू, आमकां पिडा हाडटा. कश्ट आमकां दामून दवरता. कश्ट आमकां आज मोत बंद करता. जाल्यार कश्टांतल्यान म्हज्या मोगाचे न्हू आमी जेजूचेर दिश्ट घालूंक जाय. कश्टांतल्यान जेजूचेर दिश्ट घालूंक जाय. ह्या स्त्रियेन म्हणलें, चिंतलें, एकच नाव. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. परतून या आमी त्या सुवातेर. एकच नाव. साबार वैजाच्या हातान ती कश्टाली. जाल्यार एक नाव म्हाका आज बरें करूंक शकता. ते जावन आसा ह्या लोकांच्या जम्याच्या भितर आसा जेजू म्हणलें नाव जावन आसा. हालेलुया. पळया परतून वाची. कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकता तसले त्या जम्यामध्ये ह्या भयणीक पिडा बरें करूंक शकचे तसले साबार वैजाच्या हातान कश्ट होवन त्या पिडेन तावन बरें करूंक एक नाव त्या लोकांच्या जमती भितर असले. तो व्यक्ती जावन सो जेजू. लोक वतारतलो ताका हात लावंक, लोक वतारतलो ताका मेळोवंक. तांतूंतल्यान ही स्त्री चिंता की एटलिस्ट तो म्हाका मेळना जाल्यार होणना. एटलिस्ट ताची आंग वचून आपडलारी पुरो हांव बरी जाता. पळया म्हणजे तो भावार्थ आज येवक्रिस्तांतय सकाळी मिसाच्या बलिदानान म्हज्या मोगाचे न्हू आमी हो भावार्थ अनुभव करूंक जाय. हांव तुमकां एक घडीच सांगता. सुमार वर्सां पयले हांव स्टार्टींग कॅरिस्मेटिकाच्या टायमार एका भयणीक डॉक्टरान म्हणलें की कॅन्सर ती वाचना म्हूण. त्या वेळा कॅन्सराक जायते कठिणाची पिडा जावन आसली. सुमार वर्सां म्हज्या मोगाचे न्हू हिणें एकच भावार्थ जेजूचेर दवरलो. व तिका किमो आनी सगळें चालूच आसते, ट्रिटमेंट चालू आसते. जाल्यार तिचो एक गट आनी गोंड भावार्थ आसलो. म्हाका बापूरबायन कळीत आसा की तिणें शेअर केले थोडी गणितां. ती म्हणा लागली की हर एक दिसा त्या जेजूक हांव खावन आसा, ताचे रगत हांव पिवन आसा. तो जेजू म्हाका बरें करतलो. बरें करना जाल्यार होणना. तो जावं जिवीत दिवचो जेजू म्हाका जिवीत तो लाभयतलो. सास्तीक जिवीत. हालेलुया. कितली वर्सां जियेली की तिका किमो जालो. डॉक्टरांनी सांगलें आनी आमच्या हातान ना, आमचें काम केलां सगळें. कितली वर्सां हर एका दिसा ती मिसा भाग घेताली. हर एक दिसा येवक्रिस्तां ती एक जावन आसली. ती म्हणटाली, सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें हांव योग्य न्हय. तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू येवक्रिस्तांतलो जेजू
तिच्या काळजांत येता तिचे उतार आमी आयकले लेगी जेजू तोच म्हजो आसरो, तोच म्हजो गुण करणार. ब्रदर हर एक दिसा एक दीस म्हाका बोनस म्हूण म्हजें जिवीत हांव त्या जेजूक उबारता आनी तो जेजून म्हाका इतली वर्सां ह्या संवसारांत दिला. हालेलुया. हालेलुया. डॉक्टरान तिका थोडोसो टायम दिलो, एक वर्स, 9 म्हयने, 1 वर्स, कितली वर्सां थंय जियेली. हालेलुया. हालेलुया. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जो म्हणटा पळय बरें अपुर्बायन म्हणटा हर एक सकाळी तो आपल्या भुरग्यां खातीर, आपल्या कुटुंबा खातीर तो बली भेटयतलो. आमकां हर एक सकाळी आमच्या इगर्जेंत मीस आसा. हर एक दिसा म्हज्या मोगाचे न्हू त्या जेजूक आमी भेटोवंक वचूंक जाय. हर एक दिसा ताचें मांस आमी खावंक जाय. हर एक दिसा आमी जिवीत जोड घेवंक जाय, जिवीत जोड घेवंक जाय आनी जियेची. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांव जियेता त्या खातीर तुमी जियेया, जियेया. आमी जियोंक जाय त्या सुम्या सांगता, आमी जियोंक जाय त्या जेजू सांगता, आमी जियोंक जाय त्या सडवंदरा सांगता. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या वेळा आमचे जिवीत केदे व्हडले कश्ट आसूं दी, दूख आसूं दी, इरारे आसूं दी, बेजारे आसूं दी, त्या खातीर म्हणटा की ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट, दूख, इरारे, बेजारे आसतले. हांवें तांतूंतल्यान जैत वेला. हालेलुया. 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 हो अनुभव म्हाका आनी तुमकां आसूंक जाय. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू तो जेजू आज तो अनुभव आमकां जण एकल्यान फावो करतलो. कशें त्या स्त्रियेन जेजूचे मुस्तकी आपडल्या वेळार जेजून म्हणलें तुज्या बाबार्थान तुका बरी केला, तुका बरी केली. आज तोच बाबार्थ आमी हर एक दिसा येवकरिस्ता थंय आमी अनुभव करया. येवकरिस्ता थंय हर एक दिसा ताचे उतरां थंय तोच गुंड भावार्थ आज अनुभव करया आनी नव्यान भलायकी जोड घेवया. आज कुडीची मात्र न्ही आत्मीक भलायकी आमी जोड घेवया. आमचे दोनी हात आमच्या काळजात दवरया. त्याच जेजूक आमी अर्घ दिवया. आमकां हो दीस फावो केला ताणें. हो दीस ताका हात लावन ताका अनुभव करून आयचो दीस आमचो खर्च करूंक तो जेजू आमकां आदार दिवन दी, बळ दिवन दी, कृपा लाभून दी. बळ सकत लाभय तुज्या मेटा कडूक आमकां बळ लाभय सुम्या. ह्या संवसाराच्या भिरांती गांवचेडीक या खंयच्याय फोटपुत्राक आमी वळख जायना अशें तुजे नदर लावन जियोंक आमकां कृपा बळ लाभय. तुज्या सांगता एक जावन रावंक आमकां बळ लाभय जेजू. सगळ्या वायटांत आमकां राख जेजू. आयच्या दिसा कितलोय लोक पयणारी आसा जेजू तांकां आशिर्वादीत कर. बरें कार्य आज हातांत घेतला जेजू तांकां पोता पावंक आदार दी जेजू. जेजू बरी भलायकी लाभय जेजू. आयच्या दिसा कितलो हॉस्पिटलांत आसा, रिपोर्टां वेट करून आसा, ब्लड टेस्ट वचून आसा, डॉक्टरांडे आज मेळोंक वचून आसा. तांकां राख आनी सांबाळ जेजू. तांचे भितरले भिरांत तूं पयस कर जेजू. आज तुमी कितले इंटरव्यूक भायर सरून आसा जेजू. बरें कामांत तांकां फावो कर जेजू. तांचे दाय दाखे म्हणून तुगेले परतून मागता. आमेन. म्हज्या मोगाचे न्हू जण एकलो आमकां आशिर्वादचो दीस फावो जावं दी. तोच जेजू आयचे दिसा राखूं दी आनी सांबाळूं दी. तोच ताचे कृपेन तो आमकां आयचे दिसा भरतलो. जण एकल्यांक आयचो दीस आशिर्वादाचो आनी बेसांवाचो जावं दी. तशेंच आज दनपारां 3 ते 4 5 मिस्तेर जावंक आनी एक दीस स्पेशल मागणें आसा. आज विशेष रितीचें आराधन आसा. मोठो कोणाकय फास्टींग करूं जातलो आयचे आसा फास्ट उपास करी आनी मागया आमी सांगाता कित्याक जेजून असो म्हणला जुवा प्रमाणे शुभ अर्थान सौदा वळीन मागा तुमी आज म्हजे नवें जे कितेंय मागशात ते तुमकां मेळटलें. मागया दनपारां सांगाता मेळोन 240 तेर्स 3 वरां आराधन. जण एकले आमी सांगाता मेळोन मागया तो जेजू आमकां जण एकल्यांक फावो करतलो. आमेन.